नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांत रोजगाराच्यो खूब संद आसात, मात ताचो लाव मेळोवन घेवपा खातीर त्या मळावेलें शिक्षण घेवप गरजेचें अशें मत मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची अंमलबजावणी खरपणान आनी गांभीर्यान चालीक लावपी गोंय हें देशभरांत आदर्श राज्य थारलां अशें मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार म्हळां. फुडल्या 25 वर्सां उपरांतचो एक बरो नागरीक घडोवपाक शिक्षण हें प्रभावी माध्यम. शाळांनी विद्यार्थ्यांक बरी शिक्षण पद्दत आपणावन घडोवचें अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान केलां. आमचे नितीश कुमारजी मुख्यमंत्री बिहार या सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन करता. बिहारच्या जनतेचे हांव आभार व्यक्त करता की तेंच्यांनी एनडीए जर आसत आनी हे जर आमकां पॉसिबल जालें आसत जाल्यार सो मेनी ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल आसात. त्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आमचे भुरगे घेवपाक शकतले अशें म्हाका दिसता. आनी ताकाच लागून एड्युकेशन सेक्टरांतल्या सगळ्या जाणांनी खूब मोठ्या प्रमाणात आमी जर हे काम केलें आसत जाल्यारूच तें पॉसिबल जातलें. बिहारात जाल्ल्या वेंचणुकेंत लोकांनी एनडीए सरकाराक स्पश्ट भोवमत दिल्ल्या खातीर गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी बिहाराचे मुख्यमंत्री नितीश कुमार हांकां परबीं भेटयली. नितीश कुमारजी मुख्यमंत्री बिहार या सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन करता. बिहारच्या जनतेचे हांव आभार व्यक्त करता की तेंच्यांनी एनडीए पयले फावटी हेजे व्हडलें स्पश्ट बहुमत. निवडणुका ही विकासा खातीर आशिल्ली निवडणुका आसा. भारतीय जनता पार्टीचे डबल इंजिनचे सरकार सदोदीत विकासाच्या आधाराचेर इलेक्शन जाता आनी बिहारातल्या पुराय जनतेत मोदीजीच्या नेतृत्वाचेर आनी नितीश कुमारजीच्या नेतृत्वाचेर विश्वास दवरून क्लीन स्वीप म्हणजे 200+ सीट हे एनडीए खातीर दिल्या. हे खूप व्हड बहुमत आसा. हांव खरोखरूच परत एकदा म्हणजे देशातल्या आणि बिहारातल्या जनतेक दाखोवन दिल्या की हाज्या फुडल्यो निवडणुका ह्यो विकासा खातीर जात्यो. स्वातंत्र्य सैनीक तशेंच आदिवासी फुडारी भगवान बिरसा मुंडा हांची जयंती आयज पुराय देशभरांत मनयतात. आयचो दीस जनजातीय गौरव दीस म्हणूनय मनयतात. तियात्र मळार फाटलीं कितलींशींच वर्सां काम केल्ले वावुरपी म्हालगडे तियात्रिस्ट सातान परेरा, जॉकी लॉरेन्स फर्नांडीस आनी लेस्ली परेरा हांकां गोवा तियात्र अकादेमीचे जीवन गौरव पुरस्कार जाहीर जाल्यात. पाय तियात्रिस्ट जुवांव आगोस्तीन फर्नांडीस हांच्या जल्मदिसा निमतान जावपी कार्यावळींत हे पुरस्कार दितले अशी माहिती तियात्र अकादेमीचे अध्यक्ष एन्थनी बार्बोजा हांणी दिल्या. बोरीच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयांत हालींच एआय आनी बदलपी संवसार ह्या विशयाचेर वक्तृत्व सर्त घडोवन हाडली. विद्यार्थ्यां मदीं एआय विशीं जागृताय निर्माण करप आनी ह्या विशयाचेर तांकां आपले विचार मांडपाक एक माची मेळप हो ह्या वक्तृत्व सर्तीचो हेत आशिल्लो. ह्या कार्यक्रमाक महाविद्यालयाचे प्राचार्य प्राध्यापक अच्युत पेडणेकर हांणी सगळ्या विद्यार्थ्यांची तोखणाय केली आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत एआय तांणी विद्यार्थ्यांक शिकपाक आनी आपलें गिन्यान वाडोवपाक वापर करचो पूण ताचेर आदारून रावचो न्ही असो सल्लो दिलो. विद्यार्थी दशेंतल्या भुरग्यां मदीं तशेंच तरणाट्यां मदीं सहकार क्षेत्रा विशीं जागृताय जावपाक जाय. सहकार क्षेत्रांत ज्यो संद आसात तांचे विशीं तांणी तांचो फुडार कशा पद्दतीन घडोवंक शकता. सहकार म्हळ्यार कितें, सहकाराचे गट तयार कशे जातात, ह्या गटांचो फुडार कितें, गोंयच्या सहकार चळवळीची म्हायती हे विशीं जाणविकाय जावप गरजेचें आसा अशें मत सहकार खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी व्यक्त केलां. सहकार तशेंच शेती आनी सहकार मळावरील हेर क्षेत्रां, घडामोडी, संद्यो ह्या विशीं जागृताय जायत जाल्यारूच गोंयांतली सहकार चळवळ घटमूट जातली असो विश्वास तांणी व्यक्त केलो. ते गोंय सहकार संघा वतीन आयोजीत 72व्या सहकार सप्तकाच्या उक्तावण सुवाळ्यार मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. समाज जर बरो जातलो जर जाल्यार आपूण सांगता की आमचे प्रत्येकाची जबाबदारी जावन आसता. वी वर्क एज अ मिशन. चड वेळ न्ही, आठवड्यांतलो एक दीस, एक दिसांतले एक वर की खंयच्या पद्दतीन आमी आरसीएस डिपार्टमेंट जे आमचे आसा पळय सहकार चळवळ जी आसा पळय ती आमी स्ट्रॉंग करता. हो लक्षात घे. हांव काल पळय विचार केला सकाळ फाक्त विचार हालींच्या म्हटले आमी म्हटले 5 ग्रुप करूंक शकता जर 6 ग्रुप कॉलेजचे भुरग्यांक करूंक शकता जर द फेस्टिवल मॅन ऑफ गोवा म्हळ्यार फेस्ताकार ह्या नांवान वळख आशिल्ल्या फेस्टिवल निर्माता मारियस फर्नांडीस हांच्या असामान्य प्रवासाची वर्णन करपी भावनीक प्रायोगीक डॉक्युमेंटरीज फिल्म मेराकी बाय द सी 56व्या आंतरराष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल म्हळ्यार रिफीत गोंय विभागात अधिकृतपणान वेंचून काडल्या. Miraki by the Sea is actually a film that can be called as a docu-montage, a kind of experiment where some parts of the film are documentary and some parts of the film will look like a fiction film. So it's an experiment which actually covers and tries to document the life, the beliefs and also the philosophy of life of Mr. Marius Fernandez, who is also very fondly known as Festakar in Goa. खेळ आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालय 69व्या राष्ट्रीय खेळ चॅम्पियनशिपा खातीर
तायक्वांडो, बुद्धीबळ आनी जलतरण हाचे खातीर निवड चांचण्यो घेतले. पणजे वेळाचेर नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 22.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें आनी कांय प्रमाणात धुके पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.